ओके फायनली इस्ट जे आसा पळया कशें फुलोन येयला ते. सो गायज पळया सान्नां रेडी आसा आनी तुमकां आतां स्पॉन्जी दाखयता कितले स्पॉन्जी जाल्या ते. हे पळया फक्त हाल्ल्यार सुद्दां अशें. आनी हेलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो लायक आय सेड इन लास्ट व्हिडिओ की हांव तुमच्या वांगडा आतां बऱ्यो बऱ्यो रेसिपी शेअर करतले. सो आयज लास्ट व्हिडिओन पळयला आसतलें तुमी तांदूळ फुगोवंक घातले ते सांगलें तुमकां. आतां एक पेलो तांदूळ फुगोवंक घालता. सो आतां नेक्स्ट प्रोसिजर सांगता, म्हटल्यार इन डिटेल सांगता कितें कितें करतलें आनी कितें करता आयज कसली रेसिपी. सो व्हिडिओ कंप्लीट पळया एंड पर्यंत. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. आयज आमी करता सान्नाची रेसिपी. आनी हांवूय बीन फर्स्ट टायम करता. आनी आमची टिचर तुमकां जर सांगला हांव आतां टिचरी कडेन येता म्हणून शिकपाक, कुकिंग क्लासीस जॉइन केल्या म्हणून. सो बरे बरे रेसिपी करता आनी ही सुद्दां बरी रेसिपी जातली हें हांव शुअर आसा. सो म्हाका न्हू आतां परत एकदां ती हे करपा जाय. लास्ट व्लॉगान पळयला आसतलो तुमी ढोकळा केल्लो. म्हाका आतां बद्दल हांव तो व्हिडिओ पळयतालें सो म्हाका रूच येयली परत आनी खावपाचो ढोकळा. हे पळया एक ग्लास दाखयता तुमकां परत तो व्हिडिओ. सो एक ग्लास न्हू तांदूळ आमी हे फुगोवंक घातलेले. कितल्यांक घातलेले हे? 4-5 वरां खातीर. 4-5 वरां खातीर फुगोवंक घातले. ओवरनायट सुद्दां दवरपाक जाता. आनी बरें आतां धुवन घेतल्या. तांदूळ जे आसा 2-3 फावटी धुवन घेवपाचे बरे. सो हे आतां 5-6 वरां खातीर तांदूळ घातलेले फुगोवंक. आनी आतां नेक्स्ट प्रोसिजर कितें तो सांगता तुमकां. पळया हे सादे तांदूळ घेतले आमी, रेशनाचे तांदूळ. सो जर तुमचे कडेन लेफ्ट ओवर जर रायस बीन उरला आसत जाल्यार तो घालपाक मेळटा तितून वाटपाक. नाजाल्यार फोव सुद्दां इल्लेशे फुगोवन बेश्टे मातशे उदकान फुगोवंक घालपाचे आनी ते सुद्दां वाटपाक मेळटा. आमी आतां सद्या फोव घालतली फुगोवंक, ते बीन दाखयता. त्या अर्दी वाटी सुमार फोव घेतल्या फुगोवंक घालता उदकान. सो 2 फावट आतां वॉश करतली. फोव 2 फावटी वॉश करून घेतले आनी आतां हे परत हांव तिसरे फावट उदक घालून दवरता फुगोवंक. आमी इंडक्शनाचेर मातशें उदक दवरला गरम करपाक. ल्यूक वॉर्म वॉटर, हुळहुळें उदक कशें जालें तें तापलें गरम लागत. तितून 1 चमचो साखर दवरपाक जाय. तो मातशें स्टर करून घेवपाचें उदक अशें. सगळी कंप्लीट साखर जी आसा सगळी विरगळों जाय सारकी. हो पळया इन्स्टंट ड्राय इस्ट पॅकेट जे आशिल्ले ते आसा. सो आतां आमी तें पयलीं घालतली हितून. एक पॅकेट कितले घालपाचे? 1-1.5 चमचो घातले. 1.5 चमचो सुमार इस्ट फुगोवंक घालता आतां ते उदकान जे ल्यूक वॉर्म वॉटर केल्ले न्हू तितून. स्टर कर. उदक ल्यूक वॉर्मूच जाय, थंड. इस्ट घातला न्हू हेका उदक जे आसा ल्यूक वॉर्म वॉटरूच जाय, थंड उदक घालपाचें ना. आनी आतां ते 10 मिनटां खातीर आतां धापून दवरतलें एक्टिवेट जावपा खातीर. हे पळया तांदूळ फुगलेले आसा उदकान ते. आनी ही सोय इल्ली घेतल्या वाटीभर. तांदूळ जे आसा आमी वांटपाक घालता आतां. आतां फोव जे फुगोवंक घातलेले 1 वाटी ते घालता. आतां सोय घालता वाटपा. उदक घातला. सो हे पळया गायज वाटून जाल्लें आसा पीठ. टेक्स्चर पळया असो क्रीमी. सो डब्यान आतां एम्प्टी केला आमी हे. कित्याक ते डब्यान तूं कित्याक एम्प्टी केला? ओपन करून पळयता कितें जालें तें. एक्टिवेट जाला काय ना तें. ओके फायनली इस्ट जे आसा पळया कशें फुलोन येयला तें. सो हे प्रोसिजर मेन आसा. साखर पयलीं घातली ती साखरेचेरूच तें इस्ट फर्मेंट जाता सारकें. ती क्वॉन्टिटी सारकी घालूं जाय. हे पळय आतां आमी तें डब्यान आतां मिक्स केलें. जितून ते आमी मिक्सचरांतलें सगळें घातलां तें आतां हितून मिक्स करता सगळें. सो इस्ट जे आसा आतां हे आमचे जाले सक्सेसफूल. जर तुमचे जायना फुगना जाल्यार ते उडोवचे पडटले आनी तुमकां परत दुसरे परत घालचे पडटले डब्यान. 10 मिनटां रावचे पडटले. आनी साखरीचेर आसा ते साखर कितली सारकी क्वॉन्टिटी घालता न्हू तेजेर खंय ते सारके इस्ट फर्मेंटेशन जाता. सो आतां आमी
डबो घेतला कित्याक डब्यान आतां तें सामकें एअरटायट म्हटल्यार एअरटायट कंटेनरूच जाय तितून तें सारकें बंद करून दवरपा धापून 2-2.5 वरां मागीर तें रोखडेंच फुलोन येता सो आतां आमी तें करता चालू आसा हे आतां डब्याक न्हू अशें प्लास्टीक घातला वयल्यान आनी आतां डब्याचें धापणें लायता सामकें घट इन्स्टंट फर्मेंट जावपा जाल्यार अशें कुकरान नाजाल्यार कितें तरी एअरटायट कंटेनरान न्हू एअरटायट कंटेनर वो डबो आतां भितर धापून दवरता आमी आतां कुकरान या सो आतां टायम जाला सारको एक्झॅक्ट 12:40 जाल्यार दनपारची आनी आतां तुमकां मागीर दाखयता कितल्यांक काडटलें तें आतां सद्या आतां बंद करून दवरला आनी आतां भितर तें कितें म्हणटा तितून कंपार्टमेंटान भितर घालता कित्याक तें गरमेन उबेन जावपा जाय न्हू तेका लागून सामकें एअरटायट भितर दाखयता तुमकां ह्या शेल्फान भितर धापून दवरला अशें आतां हें काम जालें आतां 2 वरांनी नेक्स्ट जो प्रोसिजर आसतलो तो करपाचो सो आतां 2 वरांनी मेळटा तुमकां परत 3 hours later. सो गायज आतां 3 वरां जालीं आनी आतां आमी काडटा आनी पळयता आतां कितें जालां तें फर्मेंटेशन जालां काय ना हें पळय कशें लिपोवन दवरलां तें आमी हांगा कुकर इग्नोर करात आं सो फायनली पळया रिजल्ट फक्त 2.5 वरां जालीं आसतलीं चड जावना टायम सो अशें असो रिजल्ट येयला सारको पळया कसो फेस येता तो एक्चुअली ही न्हू आतां करता ती गोवन रेसिपी आनी तितून इस्ट आसा पळय तें घालिना तितून खंय माडाचो सूर आनी माडाचो सूर आनी माडाचे गोड घालून तें फर्मेंटेशन करून तसो प्रोसेस करून करता पूण आतां आमी आतां सगळें इन्स्टंट येयला न्हू सो आमी आतां हितून घातला इस्ट आतां आमी हितून घालुया मीठ घालुया चुटकी भर सो गायज ही पळया अर्दी वाटी साखर घेतल्या ती घालुया आतां हो पळया वेलची पावडर केला तो घालुया आतां सो आतां सगळें मिक्स केलें सो हांगा आमी उदक घातला पोंदा आनी स्टँड दवरला आनी तेजेर वयल्यान ही बशी दवरल्या आनी इंडक्शन चालू आसा सद्या गरम जाता उदक आमी अशें तेल लावन घेतलां आतां हेणे एक कडेन इडलेचें आयदनूय दवरलां हांगाय बीन अर्दे घालता आनी थंय बीन चालू आसा सद्या आमी 2 सान्नां आसा वाटयांनी घालता वाटी म्हळ्यार डब्यात तेंकां धापणी आसा अशी हांगा दवरल्यान तेका धापपाचें न्हू आनी वयल्यान अशें धापून दवरलां लो फ्लेम कुकर सुद्दां सळसळपा लागलो कुकरान उदक आतां उरलेलें बॅटर जें आसा आमी हितून घालता ह्या आयदनांनी 3 आयदन न्हू ती तिसरे वयर येता सो आतां कुकर धापलो आनी थंय बीन बंद करून दवरला सो आतां हेजे दवरला न्हू कुकरांनी आतां 20 मिनटां पळयतली आमी 20 मिनटांनी मागीर पळोवपाचें जालां काय ना तें आनी सारकें हे आमी आतां प्रोसिजर चालू केल्लो 3 सुमार 3 जावन 5 मिनटांनी आनी सकाळ दनपारां तुमकां दाखयलें हांवें 12 जावन 40 मिनटांनी ते धापून दवरलेलें सगळें आनी व्हडलो टायम लागना पूण फर्मेंटेशन जालें सो आतां 15 मिनटां जाल्लीं आसा आनी आमी आतां ओपन केलां हें आनी सुरी तोपून पळयता उबी आनी जर क्लीन येत जाल्यार जाल्यो न्हू जाल्या इडलेचे कुकरान दवरले न्हू ते आमी आतां बंद केल्या 15 मिनटांनी आनी इंडक्शनाचेर दवरले ते चालू आसा सद्या कित्याक ते मातशे व्हडले डब्यान दवरला न्हू धापून सो मातसो टायम लागता एक 5 मिनटां एक्स्ट्रा दवरतली
डर के आगे जीत है. जालो बरे फास्ट जालें. सो गायज हे सुद्धा ऑलमोस्ट शिजलेले आसा. ही सुद्धा सान्नां जाल्ली आसा आमची. तेले बॅटर जे आसा पळय अशें दवरला. आतां तुमकां 3 ऑप्शन आसा, तुमी खंय दवरपाचें आनी कशें दवरपाचें. सो जे कोणाकडेन इडलेचो कुकर ना जाल्यार तेणी तशें सुद्धा दवरले जाता. गिद्यानूय दवरले जाता, तशें कांय ना, ऑटोमॅटीक जाता. फक्त 15-20 मिनटां लागता. 15-20 मिनटांनी इतले सामके फ्लफी सान्नां तयार जाता. सो गायज इडलेंतल्या कुकरांतले आमी आतां काडून दवरले हांगा तिनूय न्हिवपाक. सो गायज आतां आमी काडटा सान्नां जी आसा काडटा. पळया आतां कशी येता ती. सुकयता की हांगा कितली पडटा सारकें. सो इतले स्पॉन्जी जाले न्हू, फ्लफी. पळया बंद कर. पळया मागीर गायज पळया सान्नां रेडी आसा आनी तुमकां आतां स्पॉन्जी दाखयता कितले स्पॉन्जी जाल्या ते. हे पळया फक्त हाल्ल्यार सुद्दां अशें. आनी हे पळया सायडीन कितले स्पॉन्जी आनी सामके हलके जाले. इतले लो लागता न्हू. हे पळया सामके लो. सो आमचे इवनिंग स्नॅक रेडी जाल्ले आसा. मुद्दम ट्राय करा ही रेसिपी. यो रे बस रे यो हांगा बस. यो बस खा. आतां सान्नां हांव टेस्ट करून पळयता कशी जाल्या ती. पळया काय इतले स्पॉन्जी आतां खरेंच हांगासरल्यान तुमकां कशें दाखयतलें आतां खरेंच न्हू. स्पॉन्जी फ्लफी सामके स्पॉन्ज कसो जाला. आनी खावपाक सुद्दां सामके लो लागता, बरी लागता खावपाक. तो बेश्टी सुद्दां खावपाक मेळटा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी चटणी सॉस अशें कितें यूज करपाक मेळटा. कित्याक गोड न्हू आनी तितून ऑलरेडी आमी सोयाबीन घातलेली आसा. सो आनी कितें एक्स्ट्रा करपाची गरज ना. बेश्टी सुद्दां खावपाक बरी लागता. सो गायज आयची रेसिपी तुमकां आवडली काय ना ती कमेंट करून सांगात. आनी चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरू नाकात. आनी व्हिडिओ जर आवडलो जाल्यार लायक आनी शेअर करा.